जय शवा जय जंगू जय लिंगू जय कर्षपेन्नाडु मोमटो जंगावा नाटे मरमिन गवायवलाट ಹೀಗೆ ವಿಡುಮುರ ಕಾಂಡಿನ ಮರಮಿನ್ ಅಂತ ಮುಕ್ಕುಂ ಗಾದಿಗೂಡ ಮಂಡಲತ ಗೌರಿ ಹೀಗೆ ವಾಯ ಪೀಶಿ ವಾತಿರ್ತತ್ತೆ ನೆಂಡಿಗೆ 22 ತಾರೀಕಿನ ಆಯ್ತವಾರ ನೇಟಿಗೆ ಮರಮಿನ ಕಾಯ್ದ ಅಕ್ಷರಮಂತ ಮಾವ ಗೋಣಿದಾರಂತ पाता डोल बदी थे मरमिन का पांतरी डोल ಇದು ಬಗನ್ ಪಾಯಿ ಇದು ಬದೆ ಧರ್ಮತಗ ಈ ಮರ್ಮಿನ ಡೋಲ್ ಇನ್ವಾಲ್ಗಿರೆ ಮಣ್ಣು ನಿಮ್ಮಟ್ಟು ಗೋಂಡಿ ಧರ್ಮತಗನೆ ಕೋಯ ಧರ್ಮತಗನೆ ಈತಲು ಡೋಲ್ ಬದ್ದು ಕಾಯ್ದು ತಗ ಬದ್ದು ಡೋಲ್ ಇನ್ವಾಲ್ ಮನ ಅಂತ ಇಂಕ ಸೂಡ್ತಿಟ್ಟು ಜಮ್ಗ ಆವತರು ಮರ್ಮಿನ ವಾನೆಗೆ ಸೊನ್ನೆಗೆ ಡೋಲ್ ಪಾಸರ್ ಮಂತೆ రకరకాల నామంతా మర్మిన్గా గిరే కాಯ್ದು ತುನ್ ಪೈಸೆ ನೀವು చూడవచ్చు ಈಗ ಬಾಬಾ ಡೋಲ್ ಪಾಂತಿರಿನೋ ಕೇಂಜవచ్చు नक्सलेट वाते बताई की तरह भान की तरह जो नंगा कोटारी बीस साल सरपंच जहाँ पे कोई अंत ही मैं कुंभी तो मत मोहम्मद सकते ठीक है बकरा हुआ तो तीनों बकरा और कुछ बेटा नहीं रहा नहीं पूरा वो कोई मल्ला नन कोई न बंदा ना कुंभी पर कोई इष्ट
ಕರಕೊಪ್ಪ ಅಂತ ದೇವರಿ ನಾಟು ದೇವರಿ ವಾದ್ಯ ಜೀವತಗ ವಾದ್ಯ ಸರ್ ಮಂತ್ರ ಇರಿಸಿ ದೇವಾಡದ ಪದ ದೇವರಿ ಪೂಜೆಗೆ ಸರ್ ಸಡಪಿಗೆ ಸಡಪು ಸರ್ ಬಂಡರ ವಾಟ್ಸರ್ ಆನೆ ಪಟ್ ವಾಟ್ಸರ್ ಅಂತ ಬಂಡರ ಸಂಪ್ರತ ಅಷ್ಟು ಅವನ ಜಗತ್ತೆ ಅವನ ಪಟ್ ವಾಟ್ಸರ್ Kita porsi, patuar
नवरा तयार केले नवाने जबाबदारी तयार केली वाटसर అది ఏంటంటే రోజు నవరంగా వాడుతుంటే పవిత్ర అంటారు ಇದು ಮಾವ ಒಂದು ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಬದಿ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಮುಸ್ಲಿಂ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಬೌದ್ಧ ಬಗಾನೆ ಇತರ ಧರ್ಮಸ್ಥಳ ಮಾಯನ ನವರನ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಜೀವನಾನೆ ನವರನ್ ಪವಿತ್ರ डीवा అది ఇయరింటే పూజగీత ఎత్తనే కరపంగా వాట్సాప్ బండాలు జీత కోర్సు 4 రకాల పక్షి తయారు చేస్తారు పాలంటే మరత తయారు చేసిన తర్వాత ఎత్తనే ఇగటనే ಮರ್ಮೆ ಮಂಡಪನಾಗ ಓಸಿ ನಂಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಹಿಕ್ಕೊಡ್ತಾರಾಗ ಇರಿಸಿ ಓದಿದ ಹೊತ್ತದ ಏರ್ಮೆ ಹಾಕ್ತಾರೆ ನಗರನು ಶುದ್ಧ ಅಂತಲ್ಲ ಇದೇ ಮೂರ ಬ್ರಾಹ್ಮಣನಾಗ ಮುಸ್ಲಿಮ್ನಾಗ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ನಾಗ ಬೌದ್ಧನಾಗ ಇಚ್ಚೊಡ್ಡಾಗ ಮಾತು ಪವಿತ್ರ ಇದಕ್ಕೆ ಮಾವ ಪ್ರಕೃತಿಯನ್ನು ತಿಳಿಸಿ ಬಂದ वेडमा शामराव सड़मा के मोतुबाई 4वे सगत मियाड़ 7वे सगत और वेडमा शामराव अने मर्मी मंता सुडवच्चु वेडमा शामराव अनि सड़मा के मोतुबाई 4वे सगत मियाड़ 7वे सगत और
शामरावना नेंड जमगावतगा जैनूर मंडल कुमरम भीम जिल्ला तगा दिवस आइतवार तारीख 22/2/2026 तगा मर्निंग आश्रमंता
गुरुबलम आकाश मंडप धरत्री भवला राम नारोम शीतल पांडव पंचमुटी काकन बेड़े दे सागरी तला दे बासंगा कैदे काकन बारा गंगा ना येर को मंडल जारी था सितोड़ा कम का मेरुनिता उठेड़ा नालवीर मुन्ने उंदी आसी सोने तावेली सागर रूपता वेली कोणसार गोंडवानता विचारीर को मिंजेर साक्षी मिकुन ओम नमो गणपति ताराबलम गुरुबलम आकाश मंडप धरत्री भवला राम नारोम शीतल पांडव पंचमुटी काकन बेड़े दे सागरी तला दे बासंगा कैदे काकन बारा गंगा ना येर को मंडल जारी था सितोड़ा कम का मेरुनिता उठेड़ा नालवीर मुन्ने उंदी आसी सोने तावेली सागर रूपता वेली कोणसार गोंडवानता विचारीर को मिंजेर साक्षी मिकुन ओम नमो गणपति आदि शक्ति रोता प्रेमी लक्ष्मीपति मंगल कार्य घड़ी कीर्ति मावा के
की कैक जोड़ी किसी विनंती जिम्मेवासी कार्य निवडकी की संकटून लंग पुढसी की ओम मंगलाय श्री शंभू गिरजा पार्वती हर हर महादेव शंभो शंभो ओ मंगलारण प्रार्थना विडेल दारी अवल बाबोना दाका लोटांगना ऋषि मुनि स्वादु स्वजना सिमटे मीवा आशीर्वादना सुकने ताके संसारना वेडेल दार कुन मुने सीता वचंतुन पालन की कुम इंजर साथ में कौन ओम नमः मंगलाय सद्गुरु माले जय जय ओम मंगला निवै पीठे जन्मवासी गायत्री माटना नमो शंभतोयना ओम सोम तारिते प्रगट मायना गंगा काशी गोदा यमुना इदे वरदान तलक माडना ओम मंगलाय श्री शंभू गिरजा पार्वती आचार्य पालन की तो ना इच्छाते वैरागुन मुने आतो ना आदेश शक्ति माता भुवनेश्वर दोना वरुणा के दुन वरोर के पीतमना सुकने ताके संसार ना मंगलाय सद्गुरु माले जय जय राम कृष्ण वर्गनांग पेट माता ने कुसेडना थोड़े दे लाड़ी लाड़ा आशीष किसे